हांगासर हो व्हाळ वचून कनेक्ट जाता आणि हे सगळे क्लीन करून व्हाळाची पळय परिस्थिती कितें जाला तितून गॅप जो आसा थोडी घरां आसा सायडीन इतकोच गॅप उरला आनी उदक हेज्या कारणान लागून तो ओवरफ्लो जाता हांगासून फूल आनी सगळी रस्ते हरशीं व्हाळांसून वचूंक जाय आसलेलें उदक व्हाळांसून वचना ते ओवरफ्लो जाता आनी काल पयल्या ताका लागून तो व्हांवून गेलो तो कोण आमचो भाईचो भाव अशी परिस्थिती जावंक जायना पळयात कितें जाला तें हांगासर ही कोणा ती पायप्स आसा पळय ताका सगळें येवन हांगासर शिरकोवन उरता आनी एक सगळ्यांनी अशी भितरल्यान तुमकां सारकें पळोवपाक मेळटा. ओके ह्या सायडीनूय सेम आसा तितून म्हजें नांव अमेय महादेव कडगांवकार. तुमी पळयला आसतलो काल तो सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्लो हा फोटो इतको लोड येयलो पावसूय पळय खूब प्रमाणान पडलेलो हितून आमी पावसाक दोश दिवंक शकना कित्याक हे जे आसा ते प्री मॉन्सून वर्क जे आसा ते सदींच एक आमचें सदींच म्हणणें आसलेलें की एप्रिलाच्या फर्स्ट विकाक तुमी काम स्टार्ट करा आणि मिड ऑफ मे म्हणसर हे काबार जावंक जाय. उरलेले 15 दीस आसा ते खंयसर बारीक बारीक जी कामां उरला हे 15 दिसाक जे उरता तो बॅकअप दवरूंक जाय. आतां तुमी पळयात जे आमकां लेबर धाडला ते ह्या एक 8-10 दीस जाले आमचे 15 दीस जाले सुमार आमकां लेबर आमी आमचो वॉर्ड जो आसा तो वचून स्टार्ट जाता आमचो महादेव नगर तो खोर्ले शिमेर मेरेन आणि हो जो वॉर्ड जो आसा तो 18 नंबर तो सगळ्यान सकयल वॉर्ड आसा आनी बाकीचे हे इतर टोटल 5 वॉर्ड आसा बाकीचे 4 इतर वॉर्ड जे आसा ते सगळो लोड तितून म्हण साडी म्हण कितें गादी म्हण उशे जे लोक सोडून दिता माती म्हण तो सगळो सकयल येता आनी WRD कडेन आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप केल्लो आसा म्हटल्यार WRDचो आय थिंक आयज मेरेन टेंडर काडूंक ना पावस लागीं पावलो. आतां हेच आमी जे उबे आसा तो हो कलवट तुमी पळोवंक शकता हो ओवरफ्लो जाल्लो आमदारा कडेन आमी आमच्या 2021 आमी आमदारा कडेन लेटर आमी तेच्या कडेन डिस्कशन केल्लेलें हाचेर की जवळ जवळ आमी 19 पॉयंट आमचे मांडलेले तितून आमचे 7 पॉयंट ताणें अग्री करता म्हटलेले आपूण करता म्हणून तितूंतलो हो एक कलवट आसा आनी हो अत्यंत गरजेचो आसा की बांदपाक लागून ऑलरेडी हेजे रेजोल्युशन सुद्दां घेतिल्लें आसा ह्या कलवटाचे हय जेन्ना MLA आमचे आयिल्ले त्या बायला कलवटाचे इनॉग्रेशन करपाक तेन्ना सुद्दां आमी तांकां सांगिल्लें की आमी जे तुमकां पॉयंट्स आमी दिल्या जे आमी डिस्कस केला तातूंत हो पॉयंट मेन आसा भायलो बांदलो म्हणून जायना कित्याक हो आमकां बांदून घेवन जर हायट केली जाल्यार उदकाक वचपाक बरें पडटा. सो अजून मेरेन आमी तेच्या उपरांत आमदारा कडेन जवळ जवळ आनीक 2-3 लेटरां दिल्लेली आसा सो हेजेर आमकां खंय पावला वर्क आमचे अपडेट दिवचे कित्याक लोक आमचे जे आसा ते हेतून हे जे आसा ती लोकांक खरें खरें अक्षरशः तुमी पयला पुनाल आमचो आसा म्हण बाकीचे ही 4-5 घरां जी आसा ती बुडला खरें खरंच उदक भितर येलां आनी हांगासरूच न्ही बाकीच्या जाग्यार आमचे संसूरकर आसा म्हण आमचो योगेश शेडगांवकर आसा त्यांच्या घरांत कित्याक तोवूय वयलो लोड येता आनी हो वयसून लोड येयल्या कारणान भितर सगळ्यांची घरांनी वयता जर हे जर आमी जर वाडयलो हे आमी परत आमदारा कडेन सांगत आसा अजून मेरेन आनी ताकाय खबर आसा की हे नवें न्हू दर वर्सा हांगासर तुमी पळयतात दर वर्सा व्हिडिओ हो ह्या मनसुनान येतातूच सो हे हो प्रायोरिटीचेर करपाची गरज आसलेली आनी हितून जी होतो सुद्दां जो कलवट तो बांदला भायर तेज्या पोंदाक 11 KV ची पायप्स आसा आनी आमची PWD ची पायप्स आसा सो थंयसून येवन शिरकाता सो ते एक्चुअली बांदता आसतना ती पायप वयसून व्हरूंक जाय आसलेली प्रॉपर प्लॅनिंग करपाची गरज आसलेली तेजी सो तो प्लॅन अनप्लॅन्ड आसा आनी ताका लागून हे ओवरफ्लो जाता सारको दिगंबराच्या फाटल्यान जो आमचो नंदकिशोर आसा तांच्या घरा कडल्यान जर करत जर येयलो जाल्यार हो आनी व्हाळाक मेन म्हणजे हितून कॉन्क्रीट घातला आनी कॉन्क्रिटाचेर पयलीं कितें जातालें तें सोक कॉन्क्रीट नासलो त्या टायमाचेर फ्री फ्लो जातालें आनी सोक जातालें उरलें वॉटर आतां कितें जाता तें सोक जायना आनी कॉन्क्रीट आसल्या कारणान जी माती आतां तुमी पळोवंक शकता ही पळय इतकी काडला फाटल्यान पळय तुमी जवळ जवळ 3-4 ट्रक मायजूच आसा म्हणपाक दर वर्सा आमी 27 ते 28 ट्रक काडटा आमी ही माती जी आहा ती वरसून सगळी येता आनी हांगासर डंप जाता आनी ती फुडें वचना आनी ते इन रिजल्ट तो ओवरफ्लो जाता आनी काल खरें खरें वायट दिसता कित्याक सांग ऑथॉरिटी न्हिदला खरें सांगता आनी तशें म्युन्सिपाल्टीचेरूय हांव सरळ ब्लेम करता कित्याक ही जे टेंडर जे गटर सुद्दां काडपाचे आहा ते फर्स्ट वीक ऑफ एप्रिलान कित्याक काडूंक ना आं कोणाक फरक पडना फरक पडटा आमच्या लोकांक हांगासर ऑथॉरिटी काडटा आनी मागीर सुशेगाद आमी काडले मरे म्हणटा अरे काडले तूं काडात बेग पयलीं काडात मरे पावस येयसर रावता
केन्ना करपाचें लोकांक दर वर्सा हे तुमकां सांगचें पडटा दीस इज कंटिन्युअस प्रोसेस हो पयलीं आपूण करूंक जाय आनी हितून ब्लेम कॉन्सुलराक दिवं शकना आमी प्रायवेट आमचे घातला लेबर्स थंयसर प्रायवेट JCB घालतात आमी आनी पोल्सांतले पयशे आण येतना फायदो भितर सगळे आमी हे करता म्हटल्यार म्हाका सांग इलेक्ट जावन तुमी कितें ओपोजिशन म्हणून पळयतात वोट मागूंक येता आसतना तुमी ओपोजिशनाच्या वॉर्डाचेर हे पळयनात आमी ओपोजिशनाच्या वॉर्डाचेर वयता म्हणून तेन्ना तुमी येतात मरे वोट मागूंक आनी हे काम करूं शकना हो तो टॉयलेट जाल्यार टॉयलेटीचे पळय कितें जालां जी हालत बायलांची हांगा अक्षरशः हालत जाता सारकी गेली 5 वर्सां जाली उलयता आमी टॉयलेट इतकी वर्सां जाली खरें पेशंट हितून हे जाता श्रीनगर उलयता हांव रावता दिगंबर शिंदेच्या थंयसर आज डेली 25 वर्सां सदां तांकां सांगता गव्हर्मेंटाक कित्याक म्हाजे सगळे फ्रेंड आसलेले बाबूस म्हण जा आनी सगळे आनी गव्हर्मेंटाक म्हाजी वळख आसली म्युन्सिपाल्टी नासली जे डेग्युलर काम केला ताका कॉन्क्रीट घातला ते खोणाक ना आनी खोणान आसतना ते कॉन्क्रीट घातला तेची हायट जाल्यार कमी दुसरो मेन प्रॉब्लम कितें जाला आतां एक आमची सोलवकाराची चाळ आहा थंयसर जी वाट आसा पळय ती इतलीशी जाल्या आनी ते वाटे उदीक ब्लॉक जाता आनी ते सगळे मेन रोडावर येता आनी हेंका सगळ्या पास जाता हेतून म्युन्सिपाल्टी काय पडलें ना हांवें प्रत्येक चेअरपर्सनाक सांगलां आनी काल सुद्दां जेन्ना दिवसो येयल्लो आमच्या दारांचो आमचो आमदार शुभांगी वचपाक त्या टायमार ताका सांगलें बाबू म्हटलें पळय असो असो प्रश्न आहा म्हणजे कितें म्हाका तें सांगलें आयज यो म्हणून हांवें उमेद म्हणटा आयज या पूण आयज आमी खरोखर विचार केल्लो की हे पोस्ट सांगपाक जाय आनी आतां तुमकां व्हरान हांव दाखयता की व्हाळाची जी कितें परिस्थिती जाल्या ती आयज म्हाज्या घर कितल्या हायटीन आसा आनी म्हाज्या घरान सुद्दां उदीक स्वता येयलेलें म्हाका आमची घरांत ना येवपाचें हांगासर पूण म्हाका कितें जाता बाकीच्यांक त्रास जाता आयज कारण स्टुडंटीन हांगासर कोण व्हांवोंक गेलो आतां तो आसा काय गेलो हे कांयच खबर ना भुरगे पळोवन भुरगे गेल्लेले अशें जावन गव्हर्मेंट हेच्या कडेन लक्ष दिना फक्त एकामेकाचें ऑपोजिशन हें ते तन्ने करतात ते करूं नाका म्हणटात लोकांचें काम करा तेजें आतां तुमकां हांव मुद्दम व्हरून दाखयता पूण व्हाळाची कितें परिस्थिती आसा अरे बाबा सगळे जाण म्हणटात की कावन्सिलरान काम करूंक ना अशें न्ही की कावन्सिलरान काम करूंक ना आमच्या हेच्या फुडें म्हाज्या मदीं जें आसता म्युन्सिपाल्टी म्हणा आमी आमच्या डिसिल्टिंगाक खंयसर तरी टायम लागलेलो आसा WRDचें डिसिल्टींग जावपाक जाय प्री मॉन्सून जे आमकां सगळ्यांक खबर आसा की खोल्ले म्हणटा ते हांगा जंक्शनाचेर कितें जाता एवरी इयर आमी पळयता कितें जाता तें आनी मेन म्हटल्यार सांगचें म्हटल्यार हो जो आमचो 18 नंबर वॉर्ड आसा हो आमच्या खोर्लेन टोटल 5 वॉर्ड आसा 14, 15, 16, 17 आनी हो जो लो लायन एरिया आमचो जो 18 नंबर वॉर्ड आसा ते सगळे जे आमकां म्हणटा ते हांगासरचे मेन जे 4 वॉर्ड आमचे खोर्ले आसा तांचे सगळे येवन आमकां हांगासर मेळटा म्हणून आमी एवरी इयर कितें करतालीं की पयल्यान पयलीं हांगासर जितले हांगाचो कितें आसा तो आमी पयलीं हांगासर JCB घालून सगळें क्लियर करतालीं म्हटल्यार जे अशें जाल्लें आसा की हांगासर पावस आतां हो स्टार्ट जालो म्हटल्यार आजून हांगासर JCB घालून आमचें काम सुद्दां जाल्लें ना आमी WRD कडेन फॉलोअप केला म्हटल्यार आजून ताजें कांय ना कित्याक आयज आमी फोन करून सकाळीं सुदेश देसाय हांचे सरा कडेन उलयल्ले आसा तांच्यांनी आमकां JCB अरेंज करून हांगा धाडिल्लो आसा हांव तांकां थँक्यू म्हणटा धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी एका कॉलाचेर आमकां आयज हांगासर JCB प्रोवायड केल्ली आसा आनी ऑलरेडी हांगासर काम आमचें चालू आसा